इस्टाब्लिश शॉप्स आनी इस्टाब्लिशमेंटां भोवशे आहा. तेज्या फाटल्यान हें एक्चुली राय पडटा, राय एरिया. हिंगा पयलो ह्या दोंगरार उजो पेटलेलो. ओके, पेटलेलो, दुसरे पावटी पेटलो, दुसरे पावटी पालयलो आनी आतां तेणें उजो घातला. हे सगळे एरिया हिंगा सगळें स्क्रॅप आनी कितें रोड आहा, एक्सेस आहा भितर येवपाक. आनी तेणी सगळें तेंचें मटेरियल, बिल्डिंगेचें जें मटेरियल आहा तितलें हाडून स्क्रॅप हिंगा घायलो. आनी तेंचें उदकाचें हें आहा, ते टँक अशें आहा हिंगा, सिलिंडर अशें आहाय. सो ताका वचून घेवंक ना, नाजाल्यार आनी हें पॉयजनस ते फायबराचें सगळें, आं, पॉलियुरिथीन फोम हेचें. सो तें उजो पेटोवन हिंगा आतां सगळ्याक सगळ्याक तेणी हे दोंगराचो ते सायडीन सगळो क्लियर केल्लो आहा. सो हे उजो पर्पसली घालता हें क्लियर करपाक. एक दोंगर आतां कितले फावटी जाले, तिसरे फावटी ह्या दोंगरार. ओके, क्लियर करपाक. पावसान कितें जाता, एक नॅचरली पडोन झाडां पडटा, ती दुसरी केस. हें आतां गीम येयलो, हे समरांत हे आतां ऊस घालीत आसता. ही कोलां आतां आमगे चालू आं, दिसा दोन तीन कॉल आसतली. ऊस घालता तांकां तो मागीर कंट्रोल जायना. एक पाट हीट जाली, तो मागीर कंट्रोल जायना आनी स्प्रेड जाता. आनी जितली हीट जातली तितली वारो येतलो आनी तो स्प्रेड जावन मुखार पावतलो. सो तांकां कंट्रोल जायना, जावं फायर ब्रिगेड आपयता. सो स्पेशली हे घालता उजो आनी उजो घालून. सो आतां ह्या वतान सकयल घर आहा. हें घर आहा म्हणजे एबांडन, एक्चुली न्यू बंगलो टायप आहा, तो एबांडन आहा. आतां थिंगाच चोय, तेजे वयर देखून आयला सगळें सकयल उजो वचपाचो कितें आहलो जाल्यार आनी प्रोब्लेम जावपा लोकांक. आनी हें लागीं, हें घरा लागीं इतलें स्क्रॅप वेस्ट येवन उडोवन तो ऊस घालप म्हणजे हें बरें न्ही. आनी हांव डेलिबरेटली पुट फायर आं, तो कोणूय अरेस्टूय जावपाक शकता. Deliberately put fire, endangering life and property. So तेका तो अरेस्ट जावपाक शकता. म्हणल्यार कोण मेळना, ते ऊस घालता आनी नान जाता. सो हें जावचें न्ही. एक्चुली घरां आहा लागीं आहा, थिंगा तो ऊस घालपाचो पद्दत आसता, तेका प्रोसिजर आसता कसो घालपाचो. घायलो, सोडलो, गेलो, लोकांक त्रास जाता. जो एनिमल तुगे हें नॅचरल हॅबिटेट आहा तेका त्रास जाता. हें लागीं घरां आहा, ते आतां बोवाळ मारपाचो. हिंगा रावना, हिंगा कोण रावना म्हणून तें आहा, तें कोणाक येना. तरी आसतना लागीं धुंवर तो स्प्रेड जातलो. ही एरिया आतां सकयल आहा, सो तितलो धुंवर मातलो, सगळे येवदान घरां आहा, सगळे एरिया लोक लोक बोवाळ मारता ऊस पेटला म्हणून. आतां तो धुंवर बारीक बारीक येवदान धुंवर आहा, कित्याक हें स्क्रॅप उडयल्लें आहा तेजो भितर, ते भितर आहा. सो भितर हीट गेल्ली आहा, सो ते धुंवर भायर सोदता. रेस्ट एवरी दीस हे दोंगरार सगळे ऊस पालयल्लो आहा सरावंडींग. कारण सरावंडींग कितलो, 2-2 किलोमिटर सुमार सांगता हें जालां आसता. 2 किलोमिटर हय, हे सरावंडींग दवरलेले एक 1 ते 2 किलोमिटर आसतले. ही भायल्यान हे सिलिंडर. ब्लास्ट जावपाक शकताले. म्हणल्यार हे केसले ते आमकां खबर ना. म्हणल्यार ते हेजेर आमी पळयला ते भाशेन ते उदकाचे म्हणटा ते. हे आतां सडनली चोवप म्हणजे हे केसले ते आमकां खबर ना. हाडून उडोवप म्हणल्यार तेकाय ऊस पेटपाचो, तेका ऊस पेटोवन ते आनी पॉयजनस, ते सगळे स्प्रेड जावपाचे. पोल्युशन, हें पोल्युशन, हें कार्बन.